बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. इसाया प्रवादचो ग्रंथ 61 अवस्वर 10 वोळ. आयजाया 61 वर्स 10. हांव सर्वेस्परातें संतोसतलो, म्हजो आत्मो म्हज्या देवातें उल्हासतलो. वैमगचनो आज शनिवाराचो दीस. कालच्या दिसा आमी जेजूच्या पवित्र काळजाक मान केलो. आज मरियेच्या कथावीन काळजाक आमी मान करता. संगी आज पादवाच्या सान आंतोनीचे फेस्ती आमी आचरण करता. तर आज मरिये माये सुवे मेळोन भगिवंत सान आंतोनी सुवे मेळोन जमो जाल्ले आमी सर्व देवा थंय उल्हासया, ताचे ते संतोषया, ताका आराधन करया, मान करया. तरी एक देवाक आराधन करून गवया आमी गीत सर्वेस्परा देवा, सर्वेस्परा देवा. सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा देवा रसनारा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा देवा रसनारा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सदा वंदन तुका, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सदा वंदन तुका. समया जेसू, क्रिस्ता समया जेसू, क्रिस्ता समया जेसू सडवंदारा, क्रिस्ता समया जेसू, क्रिस्ता समया जेसू, क्रिस्ता समया जेसू सडवंदारा, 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 सडवंदारा सदा वंदन तुका, सडवंदारा, सडवंदारा, सडवंदारा सदा वंदन तुका. होय, ती एक देवा थंय आमी संतोष पावया, ताच्या जरपणांत आमी रावया. कितलो बरो देव, कितली ताची कृपा. आज मरिये माये थंय ती दिसून येता, सांतां भक्तां थंय दिसून येता. कधीकरान सांतोन पादवासो आज आमचे थंय तीच कृपा समी आमकां दिता. ताच्या जरपणांत आमी आसतना, ताचे मुखामोळ आमी पळयतना, ताका आराधन आनी स्तुती करून आमचो वेळ ताचे सुवें करसितना. तर त्या तरी एक देवा थंय संतोष पावया. पवित्र आत्म्या, पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता बुजवंदारा, पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता बुजवंदारा, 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 बुजवंदारा सदा वंदन तुका, बुजवंदारा, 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 बुजवंदारा सदा वंदन तुका. देवा मोगा सागोरा, देवा कृपे सागोरा,
मोगा सागोरा त्रिएक देवा देवा मोगा सागोरा मोगा सागोर कृपे सागोर देवा कृपे सागोरा मोगा सागोरा त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा सदा वंदन तुका त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा वंदन करूया आम्ही त्रिएक देवा आराधन करूया सदा मान करूया वंदन तुका हालेलुया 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 त्रिएक देवा बापा खुदा पवित्र ओर्थ दे मगा सागो कृपे सागो आराधन तकबो हालेलुया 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 भोवत्या सर पदवेदरा मगा सागोरा कृपे सागोरा तुका आराधन मान महिमा आधानी सदा सर्वदा हालेलुया भोवत्त देवंसो मोगा सागोर कृपे सागोर आज मरी मायते ताची कृपा आमकां दिसून येता मरी माय कृपेन भरलेली आज तिका मान करता हांव तिच्या कथावीन काळजाक नितळ निस्कळ जिणी आनी तिचें काळीज तसलें सदांच सोम्या थंय एकवटलेलें देखून सोम्याची स्तुती तिणें केली सोम्याची निरंतर स्तुती करून ती जी येल्ली जावन आसा ह्या संवसारांत आज सर्गा संवसाराची राणी म्हूण तिका कुरवार केल्या आनी तिचे सवय आज सांतोनी पादवासो कितली कृपा त्या सांता थंय देवान ताका दिल्ली ताणें गळसली आनी ताची महिमा परगड केली सांतोनी विशेंत थोडो नियाळ आमी केलो जाल्यार आज देवाक आमी अर्गां दिता आसतना ग्रीक भाशेंत आंतोन म्हळ्यार मोल नातलें म्हणून वा धर्मार्थ आनी ताची धर्मास्त आस्त जावन आसली पादवा आनी लिस्बनांत देवाचो मोगाचो स्वास दिल्ली ताची जीब आज ताची जीब एक रेलीक जावन उरल्या त्या जिबेन ताणें देवाक निरंतर अर्गां दिली ताची जीब ताणें देवा खातीर ताच्या राजा खातीर ताचें उतर परगडचे खातीर वापरली देखून सा बोनावेंचर म्हणटालो हे पवित्र जिबे तुवें सदांच देवा करसिल्लें आनी ताच्या पवित्र मोगांत काळजांनी मोगाचो उजो तुवें पेटयल्लोय सोम्याच्या नदरेक कोणायकी कळीत नातली देणी जोडल्याय म्हणलें खात्री जावन आसा आनी सांतोनीक म्हणटात सवार्दनी आसली सवार्थाची अजापां आज आंतोनीचो मोग वा भक्ताक सवार जाणां मान करतात सांतोनीक म्हळ्यार ताका न्ही म्हाका ताका कृपा दिल्ल्या देवाकच आज अर्गां दितात ताची देणी अजापाचें देणें ताका आसलें उलोवण्याचें देणें प्राभातपणाचें देणें ताका लाभलेलें सा फ्रांसीस सावेरान ताच्या मेळाक तो सा आगोस्तिनाच्या मेळांत आसलो सांतोन सा फ्रांसीस सावेराच्या फ्रांसीस आसिसीच्या मेळाक भक्ती जातना ताची देणी प्रसंग करचें देणें ताका जानवायेचें देणें आसा म्हणून फ्रांसिसा कळी जातना ताणें ताका अशें बरयलें मागणें आनी भक्त सांबाळून तुवें भावांक देवशास्त्र शिकयचें म्हणून म्हजी अपेक्षा जावन आसा आनी सांतोनीन तशेंच केलें भोव कलतो देखून आज तो भोव वर्तो जाला आज मरिये माये सवय मेळोवन भगवान सांतोनी सवय मेळोवन देवाक आमी अर्गां दिवया आमी स्तुती करया आमचे थंय देवाची कृपा देवाची देणी दिसून येतात देवा खातीर आमी वावुरतना देवाच्या रासा खातीर देव आमकांय तेच कृपा तेच देणी दिवन चलोवन व्हरता ते देवाक अर्गां दिवन गावया म्हजो आत्मो सुमयाची उडवी गता B94 पेज 85 म्हजो आत्मो सुमयाची वडवी गाता म्हज्या तारोका थंय उल्हासता
ताने केल्यात महत्कार्यां चिनियेन मोच्या ताच्या नावाक सा महिमा सदा म्हजो आत्मो सोमयाची वडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता ताने केल्यात महत्कार्यां चिनियेन मोच्या ताच्या नावाक सा महिमा सदा वय सोम्याच्या नावाक ताच्या मानाक सा महिमा ताने आपल्या रसनेक दाखयली दयाळाय तिका सरसंतती सदैव मन मानतेल्यो कित्याक सक्तिवंतान विचित कामां केल्यान भाग्यवंताचे नाम सत्मो म्हजो आत्मो सोमयाची वडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता ताने केल्यान महत्कार्यां चिनियेन मोच्या ताच्या नावाक सा महिमा सदा निरंतरी देवा करगा दिव्या महिमा दिव्या स्मरी माय भगवंतांतोन सर सर्गी दळबरा सवय मेळोन आमी संतोषया उल्हासया आमच्या देवातय तो वर्तो सर पदवेदार वर्ती ताची कृपा आनी दया म्हण आमी वाखाणया आपल्या बळवोन बावळ्यान ताने बळ दाखयले हंकार्यांक गर्विश्ठांक ताने दुस्पाटायले पदवेदारांक वैतावन सकला घाले आनी किरकोळ्या उंसू बारले म्हजो आत्मो सोमयाची वडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता ताने केल्यान महत्कार्यां चिनियेन मोच्या ताच्या नावाक सा महिमा सदा वय आमी सगळीं संगाता मेळोन आज आयच्या ह्या वर्त्या दिसा देवाक आमी नावाडया वाखाणया ताची कृपा आमचे थंय वर्ती जावन आसा ताची दया हरी एकल्यान तसो मोग करतल्या थंय ताची स्तुती करतल्या थंय ताका लागीं सरतल्या थंय तुजे थंय म्हजे थंय हरी एकल्यान थंय सवार जाणां आमी संगाता मेळिल्ल्या सेवा करगा दिव्या स्तुती करया ताका वाखाणया नावाडया भुकेल्ल्या लोकाची ताने भुकतां बयली आनी रित्या हातान धाडले ग्रेस्तांक पाटी आपणाक बियेतेल्यांक दाखयता तो काकुळट सदां संतते तावन संतते म्हजो आत्मो सोमयाची वडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता ताने केल्यात महत्कार्यां चिनियेन मोच्या ताच्या नावाक सा महिमा सदा म्हजो आत्मो सोमयाची वडवी गाता म्हजो तारोकांतय उल्हासता ताने केल्यान महत्कार्यां चिनियेन मोच्या ताच्या नावाक सा महिमा सदा ताच्या नावाक सा महिमा सदा ताच्या मानाक सा महिमा सदा स्तुती करया हालेलुया हालेलुया सगळ्या मनान काळजा हालेलुया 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 लॉर्ड वी थँक यू वी प्रेज यू वी ग्लोरीफाय ब्लेस युअर नेम तुझे नाव सदैव वर्सलत असावं हालेलुया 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 लॉर्ड वी थँक यू वी प्रेज यू हालेलुया वै मगाळ भवानी बनी आस्मरियमय आणि पादवाच्या सांतोनीक आमी मान करतना आयच्या वंजलांत बरें एक उतर आमकां वाचूंक मेळटा आयकूंक मेळटा लुकाचो वंजला वस्वर 2:50 आनी 1 वळ लुकाचो वंजल 2 कडेन बरयता मरये विशयांत एक विशेश गजाल आनी हांगासर कितें म्हळां 50 आनी 1 वळ लूक 2:51 पूण ताचे मातेन ह्यो सोर संगती आपल्या अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो मरी सदांच कितली जागृतकायेन ती जियेली एक नितळ निश्कळचिनी कथावीन तिचें काळीज तें जावन आसलें त्या काळजान चिसूक मात्र आनी देवाचें उतर मात्र दुसरें कितेंच तिणें तिच्या काळजांत रिगोवंक सोडलें ना
देखून आज तिका आमी विशेश तरान मान करता. देवान तिका अती उंच उबारल्या. तशेंच सांतोन विशयंत आमी आयकता कसलो एक सांत, कितली देणी, कितली कृपा ताचे थंय दिसून येतात. सांतोन म्हणटात इतलो कलतो आसुल्लो गी म्हळ्यार ताचे प्रसंग, ताचो वावर, सगळी ताची जिणी ताणें सेवेच्या स्पिरितान लेखली. आनी अशें क्रिस्ता खातीर लेख मीत नातिल्ले तितले आत्मे ताणें जोडून घेतले. दुस्मान राजी जाले. ऋणकारांक बंदेंतली सुडका लाभली. लुटकार प्रामाणीक वेवहाराक देवले. अनितीन लुटुल्ले पाटी ताणें दिवयलें. आनी सरकारी अधिकाऱ्यांनी खोडेपण सोमा करच्या खातीर नियमां जारी केलीं. कसलो एक सांत, कसले एक हातेर. सोम्याच्या हातांत आमी कितें जाता म्हणल्यार सांतोन एक साक्ष जावन आसा. आनी 30 वर्सांची ताची जिणी. चड लांब काळ तो जियोना. आमकां सगळ्यांक लंब मोट्टू कालें मस्त वर्सां जियेचे तें गरजेचें न्हय. चड वर्सां जियोवचें ह्या संवसारांत तें गरजेचें न्हय. पूण कशें आमी जियेता वा कोणा खातीर जियेता वा देवाच्या रासा खातीर आज आमी कितें करता तें गरजेचें. हर एका दिसा देखून 30 वर्सां मात्र तो जियेलो. आनी आज जुनाची 13 तारीख तो मरण पावल्लो दीस जावन आसा. सर्ग्या राजाक जल्मल्लो, उतरोन गेल्लो एक बरो भाग्यवंत आनी व्हडतो सांत. देखून तो मेल्या उपरांत 21 वर्सान ताका सांत म्हणून पसारले. आनी पापा पियूस 12व्यान 1946 1946 इस्वेन पवी सभेचो दोतोर म्हणून ताका परगडले. आनी तो पोर्चुगलाचो पैनाऱ्यांचो गर्भेस्त तशें वान्सडे स्त्रियांचो आनी दुबळ्यांचो पात्रोन तो जावन आसा. सांडून गेल्ल्यो वस्तू पाटी मेळच्याक आनी तारवा अवघडाच्या अपायांत आसच्या खातीर ताचे लागीं विनाती करतात. एक घडीभर आमचे दोळे आमी दंपया. आज मरिये मायेक आमी मान करच्या ह्या दिसा सांतोन भगिवोन पादवाचो ताचे थंय तुमची कृपा आज आमी नियाळतना आनी ताका दिल्ली देणी तो आजून मुंदरून व्हरता. आमचे खातीर तो मागता. तरी एक घडीभर आमचे दोळे दांपून आमी मागया. आमकां ही कृपा सुमयान दिल्ली आमी गळसोंक आमचे मेसांव आमी भोव खलतेपणान आनी भक्तीपणान मोगान आनी सेवेच्या स्पिरितान आमी करूं. आनी आज आमकां कितें अडखळ हाडटा आमच्या जिवितांत कितेंय आसा आमी सगळें सुमयाक समर्पण करून सुमयाच्या मोगान आनी सुमयातय आमी थेर आसच्याक आनी सुमयाकच आमी परगड करूंक ताचें रास बांदून हाडच्याक सुमी आमकां फावो करूं म्हूण आमी मागया. गावया आमी गीत समर्पण करून आमची त्या सवा मागणी सगळीं भेटोवन सर्वेस्पराची गरी हांवें रावंक जाय. E18 पेज 118. सर्वेस्पराची गरी हांवें रावंक जाय. मोच्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पराची गरी हांवें रावंक जाय. मोच्या देवाक पळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय. जेजुरायाक मेळोंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय. जेजुरायाक मेळोंक जाय. पळय आमी येसू करपा भगिवोन पादवाच्या सांतोनीक लाभल्ली तो जेसू बाळकाक हातान घेतालो. हातान घेवन ताचे सवय खेळटालो तो. तसलें देणे समयान ताका दिल्लें आज आमकां समी दिता. तसो जेसू आमचे सवय आसा. देखून आमचे जावन कितें आसा आमच्या काळजान मनांत आसा ताका आमी दिवया. तो राग, तो मोसोर, तें हगें, ती पिडा, ती खंत, दूख आमकां नाका. सगळें समयाक समर्पण कर. समयतावन सुटका मागया, कोरपा मागया, काकुळत मागया. ताचे बक्षणे आमी मागया. आमचे खातीर कुटुंबा खातीर समयस्त ज्या कोणा खातीर आज मागता समयाची आमची एकच आशा जावंक समयात आमी एकवटची. समया खातीर जियोवची.
ताच्या रासांत आमी आशिया संवसारांत उपरांत ससनाच्या ससना तसो आमी आमकां ही कृपा दिवन फावो करूं मागया. सर्वेस्पराचे घरी राग मोसोर ना, सर्वेस्पराचे घरी हग्गे झगडे ना, सर्वेस्पराचे घरी राग मोसोर ना, सर्वेस्पराचे घरी हग्गे झगडे ना, सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडा ना, सर्वेस्पराचे घरी खंत दुख ना, सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडा ना, सर्वेस्पराचे घरी खंत दुख ना, सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, मोच्या देवाक पळोवंक जाय, सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, मोच्या देवाक पळोवंक जाय, एक आशा मोची ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय, एक आशा मोची ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय. पळय आमी मागे आमचे खातीर कुटुंबा खातीर मागतना सगळ्या संवसारा खातीर राष्ट्रांनी आनी सर झुजां झगडीं पयस वचोन शांती समाधान एकवट आसचे खातीर मागया. फुडाऱ्यां खातीर राष्ट्रांच्या आमच्या राज्याच्या देशाच्या आमची पवित्र सभा सर मुखेली गवळी समेस आनी सुमयात एकवडून आसूं, सुमयाच्या राजा खातीर वावरूं, राग मोसोर हगे झगडे स्वार्थ मानाबे सगळे साडूं तसली कृपा सुमयात आज मरिये माये मुखांतर आज भगवंस पादवाच्या सांतोनी मुखांतर आमी मागया. आज कोणे आमचे कडेन मागणे विचारला तांचे खातीर मागया. समेस कश्टांची बाबेनी आज जांबरो कश्टान संकश्टान ह्या संवसारान बुडोवन गेल्या. आज जायतीं जाणां सवार खंती दुकान निराश जाल्ली, देस्पोर्स कंगाल जाल्ली. आज आमी मागया अनाथांचो दुबळ्यांचो पात्रोन सांतोन दुबळ्या धाकट्यां खातीर आज रिणांत वायटांत संकश्टांत संपडलेल्या खातीर सुमयात तांकां विशेष करपा सुमयाच्या नांवान ती सगळीं बरीं जावं, सगळें खोडेपण वायट सगळें पयस बंदी जावं, पिडा शिडा बंदी जावं, शांती समाधान सुमयान जोड दिल्ली ती सोडवणीची कृपा आमचे थंय हर एकल्यान थंय वळोवन दी आनी ताच्या आतांचो संतोष ताचो मोग एकवट आनंद पवित्र आत्म्याची फळां सुमी आमकां दिव आनी सुमया थंय आमी सदांच आसच्याक फावो करूं म्हूण मागया आमी. सर्वेस्पराचे घरी संतोष आसतलो, सर्वेस्पराचे घरी मोग आसतलो, सर्वेस्पराचे घरी संतोष आसतलो मोग आसतलो, सर्वेस्पराचे घरी मोग आसतलो, सर्वेस्पराचे घरी एकवट आसतलो, सर्वेस्पराचे घरी आनंद आसतलो, सर्वेस्पराचे घरी एकवट आसतलो, सर्वेस्पराचे घरी आनंद आसतलो. आमचे दोनी हात बांद म्हणया. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, मोच्या देवाक पळोवंक जाय, सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, मोच्या देवाक पळोवंक जाय, एक आशा मोची ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय, एक आशा मोची ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय. स्तुती करया आमी. हालेलुया हालेलुया. स्तुतिगान मागा. समयाची कृपा आमचेर कुटुंबाचेर सर आमच्या गरजांचेर कश्टांचेर हर एक व्यक्तीचेर देवो संवसाराचेर राष्ट्रांचेर आमच्या फुडाऱ्यांचेर सगळ्या पवित्र सभेचेर आमच्या ह्या मंदिराचेर हांगासर चलचीं कामां हर एक यासाक आमकां कुमोगादार करची हर एक समेस तांचेर कृपा देव कृपेन बरी जावं
एक वोडाना सो देवाचे राज विस्तरो. Hallelujah, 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 Lord, we pray, Lord. Bless us, heal us, deliver us, sanctify us, fill us with your spirit. Hallelujah, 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 Lord. Sumyaची विशेष कृपायचे आवडत्या दिसा आम्ही मरियमा एक ताविन काळजाक मान करतसना पादवाच्या सांतोनी गासाचे फेस्त समयाचरण करतसना आमची खातीर ती विनंती करतात म्हणून पातयेवन बावडस्थान बरोबर आमची हर एक तेसवा आज बेटोवन दितसना हांगासर आयिल्लीं तेसवाय ह्या घडी आमी बेटोवन दिता. जल्म दिवस आचरण करची. 95th बर्थडे ऑफ रॉबर्ट लोबो, शारल लोबो हांकां जल्माचे शुभाशय आनी सवार जाणां काजराची एनिवर्सरी आनी विशेष जुबले वा इतर आचरण करतात तांचेर देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच हांगासर अर्गांची तेसवा आयल्यान अरुण डिसोजा श्रीयोन ताच्या सेफ अँड हेल्पिंग हिम ओवरकम डेंजर्स ऑफ हिज हेड इंजरी ताका सुरक्षीत राखलेल्या खातीर सांतोनीच्या मनाक स्वीटा मेंडोन्सा सांतोनी जावन लाभिल्ल्या सर उपकारां खातीर जोसेफ डिसोजा आनी कुटाम तिरपोर मोरियमायेच्या कथावीन काळजाक मान करतसना विशेष सर्गांची तेसा मायकल बॉर्गेस सांतोनीच्या माना ताचे मुखार मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर सुनीता डिसोजा मँगलोर. फर्स्ट कन्फेशन एनिवर्सरी ऑफ हिरेन वसंतनी मरीता फर्नांडीस कुटुंब बँगलोर टावन सांतोनीच्या मजतीन मेळिल्ल्या अभ्यासावां खातीर लिनेट बसावा डिसोजा सागर पिरेरा कुटुंबाच्यांनी बॉम्बे टावन आग्नेस पिरेरा तांचे लेखार अर्गांची तेसांव दिता. फ्लोरिन पिरेरा बेळवाय नॉरिन फर्नांडीस बाजपे सांतोनीच्या मनाक रूपा तावरो बाजपे सांतोनीच्या मनाक रुही लोबो जेसू आनी मरियेच्या मनाक मायकल बॉर्गेस सांतोनीच्या मनाक निश्चित लोपेस ताने अर्गांचे तेसांव जुलियट डिसोजा सांतोनीच्या मनाक प्रिमा ज्योती बेनीस सर बेसवा मेळिल्ल्या खातीर अनिता रेश्मा डिसोजा सांतोनीच्या मनाक प्रीतम दामिनी आनी दियान डिसोजा अर्गांचे तेसांव फ्लोरिन डिसोजा आनी कुटुंब मंदिर टावन सांतोनीच्या मनाक आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक आमी आज सर्गां दिवया. प्रत्येक तेसांवा ग्रेसी डिसोजा बरी भलायकी आनी रिकवरी फ्रॉम सर्जरी. फिलोमेना डिसोजा प्रत्येक तेसांव सांतोनीच्या मजतीन मेळचे खातीर. तेरेजा डिसोजा प्रत्येक तेसांव सांतोनीच्या विनतेन लाभचे खातीर. लिल्ली कुटिनो आनी कुटुंब प्रत्येक तेसांव फजीर टावन ह्या तेसांवा सुवे आमची मागणी तेसांवा सक्कड सुमयाक बेटोवन दिव्या देवा दिन जाल्ल्यान सगळ्यो आसा आमी काडया. 95th बर्थ रिमेम्बरन्स रॉबर्ट लोबो ताच्या आत्म्या खातीर आमी मागता. देवदीन एंटोनियो जोसेफ कटेंजियन कुवेट, जॉन डिसोजा बेलतंगडी, फ्रांसिस ऑसवर्ल्ड डिसोजा उच्चोडी कुटुंबांत सरलेल्या संद्यां खातीर तशेंच पुलगंदल्या आत्म्या खातीर मारिया डिसोजा. देवदीन जीवन पिरेरा पुलगंदल्या आत्म्या खातीर प्रिसिल्ला आनी पीटर पास्कल आनी जुलियाना पिंटो बेरजोई जोसेफ कटेंजियन कुवेट, क्लिफर्ड रोड्रिगस मुंबय पुलगंदल्या आत्म्या खातीर स्टॅनिंग ओवियस मुडबिद्री, मिसेस सेवरिन पिरेरा, लॉरेंस फर्नांडीस, आगस्टिन आनी दुल्सिन डी अल्मेडा पेत्री, जेरोम विन्सेंट पिरेरा 50th एनिवर्सरी पुलगंदल्या आत्म्या खातीर जानेट डिसोजा आनी कुटुंब, फेडरिक डिसोजा, विलियम डिक्रूस बेळमान. देवदीन फिलिक्स सल्डाना 33rd डेथ एनिवर्सरी, 3rd डेथ एनिवर्सरी ऑफ जुआना वास. तशेंच देवदीन क्लॅरेन्स पिंटो ह्या तेसांव सुवे आमची मागणी बेटोवन सुम्याचें बेसांव आमी ह्या घडये जोन घेवया. प्रेज द लॉर्ड. देवान म्हाका मस्त बरें केलां. हांव मस्त खंतीन आसली. म्हज्या दोगां भुरग्यांच्या देवणान 5 वर्सां जालीं. हांवें पदरा लागीं आपूण हाडलें. मस्त म्हजी भुरगीं मस्त बरीं म्हळ्यार मस्त गुणेस्त आनी तांकां नवरे मेळ्ळ्यात ती मस्त गुणेस्त नवरे मेळ्ळ्यात. आनी हांव मस्त दुबळी आसली, मस्त कश्ट आसलें म्हाका. पूण देवान म्हाका सरू बरें दिलें.
फक्कड बरें दिलां पूण भुरग्यांच्या देण्या खातीर हांव आशेव नाशिल्ली नातरांक पळय आज ताका इल्ले प्रॉब्लम्स आसात तरी देवान म्हाका धैर्य दिलां समाधान दिलां म्हजे मोतकांत ताणें मस्त उणी केल्या आनी ताणें म्हाका मस्त धैर्यान भरलां आनी समाधान म्हाका भोगलां हांवें चिंतून शेनवारा दीस म्हज्या न्हवऱ्या कडेन सांगलें हांव वेतां रथेरेक वेतां म्हाका रथेरेक जायचें म्हूण सांगून पूण तो म्हणलो तो एकलोच आसा घरा तो म्हणलो नाका कस जातात नंगे म्हणून ताका हांवें सांगलें ना बेचाक म्हाका आडय नाका हांव एक पाटी वचून येता म्हाका वचत येता म्हूण सांगलें आनी आयतारा दीस सकाळीं उठून हांव आयली आनी 3 दिसाची रेतेर म्हाका मस्त बरी जाली समाधान म्हाका भोगलें आंतरीक रितीन म्हाका मस्त बरेंपण जालें धैर्य म्हाका भोगता दूख भोगता तरी इतलें उलोवंक म्हाका देवान अवकाश करून दिलो आनी तांकां भुरगीं जातेली म्हणलो बरो असो म्हाका ताणें देवान म्हाका दिला आनी संतोश आनी मुखारी ताच्या सांगाता रावून ताका अर्घां दिवंक कितें जाल्यार कशेंय जावं दी तें देवाक समर्पण दिता आनी ताच्या सांगातात हांव रावता थँक्यू प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव ग्रेसी हांव मुंबयतून आयलां हांव सुमार तेंपतून एक्चुली हांव सदांच हांचे मीस आनी आराधना हांव पळोवनूच आसतलीं म्हण आतां हमेशा चिंतून आली एक दीस सांगा येजे म्हण सांगून तशें देवान ह्या फुडें म्हाका फोव केलें आनी म्हाका हांगा आयिल्लें येताना म्हजी तकली एकदम जड आशिल्ली म्हळ्यार अशी म्हज्या पांयान खंडाबटे दूख म्हळ्यार अशी की कोणी म्हाका शॉक दिता म्हणल्यार बरी तशें हांव एकदम मातो आशिल्ली तशें हांगा आयिल्लें मागीर म्हजी तकली मस्त हळू जाली देवान म्हाका प्रत्येक तरान आपडून म्हाका बरें केल्लें बरी म्हळ्यार म्हाका भोगता तशें काल कावन्सिलींग करतानाय फादर अनिलान म्हाका कावन्सिलींग करतानाय मस्त समाधानची उतरां म्हाका सांगलीं आनी तातूंत म्हाका मस्त म्हळ्यार मस्त बरेंपण मेळ्ळें हांगाचें वातावरण हांगाचें जेवण सगळें एकदम बरें आसा घरा रावल्ल्या बरींच तशें देवाक हजार आर्गां प्रेज द लॉर्ड हांवें दुसऱ्या फावटी वस्ती रितीर करची 10 वर्सां पयलीं केल्ली मस्त उपकार म्हाका मेळ्ळ्यात 2008 म्हज्या भुरग्याक हांव हांगा भुरग्यांच्या रेतीरेक हाडून हाडली हांवें एक दिसी भुरग्याक म्हज्या सोंड रावूंक ना पूण म्हज्या भुरग्याक आमा वाडो आनी म्हजो आवयचें घर म्हूण हांगा हरियेकर रजेर हांव हाडून सोडून हाडलें हातूंत म्हाका मस्त उपकार मेळ्ळ्यात आनी हांव 0 बॅलन्स जावन हाडली एक भुरग्याक एज्युकेशन सगळें दिलां आनी म्हाका एक मस्त उपकार जाय आसलो म्हजें भुरगें पवित्र आत्म्याचें देणें जावन म्हाका मेळिल्लें ताका एक निश्कळपण सांबाळ्ळें म्हाका दुसरें कांयच नाका आसलें निश्कळपण सांबाळ्ळें ताणें GSI म्हणलें आज 26 इयर्स ताका आज म्हणसर कोणाचें लाव करना निश्कळपण सांबाळ्ळें तें GLां हें बेसांव मात्र न्ही ताका जाणवाई आनी आमकां ताका एज्युकेशन दिवंक हेल्प सगळें खंय तावन आयलां म्हाका गोत्तू ना हांव आतां पाटी गोवन पळयत आसतना म्हाका तें पुरो लेख घालता हांव हें म्हज्या भुरग्याचें रेतीर दुसरें खंय आमी ताका सोंड रावून हाडलें त्या रेतीरेक मात फर्स्ट टायम येताना अनिल पदरा कडेन हांव रोडून गेल्ली म्हज्या भुरग्याक सोडलां फादर फर्स्ट टायम सोडचें हें पूण ताच्या उपरांत हर एक अवस्था पद्राबाचें बेसांव अनिल पद्राब आनी अब्बू पद्राब म्हळ्यार ताका आतांय मस्त मोग आतांय सरता पद्राबाक सांगलें म्हजे विशयान पूण देवाक हांव अर्गां दितां असली एक रेतीर मंदीर आमकां फावो केलां ताणें हांव देरला फर्स्ट टायम हांव सांगता हांव देरला कट्टे तावन आयल्यां तेरेजा डिसोजा म्हाका भुरग्यांचे रेतीर प्लस पॉयंट जावन म्हज्या कुटुंबाक फावो जालां हांव अर्गां दितां आनी की म्हाका भुरग्याक हाडून येवंक हर एक वर्स देव फावो करून दी म्हूण मागता ये 64 संतोषाच्या आईच्या दिसा मरियेच्या फेस्ता दिसा बापा पुताक पवित्र आत्म्याक भक्तीन वंदिया सडवणेच्या इतिहासान चरण दासीच्या जीवनात
विचित कृत्यां केल्ल्या देवाक आमी हसिया. देवाचे उतर ऐकून जियेंक मर्येचे जीवन आमकां प्रेरण. खुर्सा मुखान प्रिविताक जल्म मरी माय आमकां दिता आदर्श. देखून मरये संगी आमी समेळ्या देवाचे कुशे प्रकार जियेव्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. तुमच्या सवे आसूं. जेजू ख्रिस्त दय मुझ मोगाळ भवना आणि बिनो आस आमी मरयेच्या खतावीन काळजाक मान करता. संगी सा आंतोन पादवासो ताचे फेस्सी आमी आचरण करता. मरये मायन हरी एक उतर देवाचे तिचे अंतस्करणां जगोवन दवरले. खुरपेंत तिची येली आनी तेच परी सांतोनी भोव खालतो आनी देवा खातीर ताका दिल्ली देणी गोळसून देवाच्या राजा खातीर सबार आत्मे बचाव करचे खातीर तो वावुरलो. आसंक मान करतना आमी ह्या बलिदानांत वांटो घेतना देवा करगां दिव्या तांचे खातीर आनी तांचे मुखांतर आमकां जाय अशी कृपा ह्या बलिदानांत आमी जोन घेवया. एक घडी आमचे दोळे धांपून फावो ह्या बलिदानान वांटो घेवन सुमयाची कृपा घेवन आमी जिवनचे खातीर आमची पातकां वळखुया. सुमया लागचें एकामेक लागचें बुकसाने मागोवन सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो उसगुण्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसोत बगे सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकूळट कर. सुमिया काकूळट कर. क्रिस्ता काकूळट कर. क्रिस्ता काकूळट कर. सुमिया काकूळट कर. सुमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा बोबग्यो दांवकार मरयेक आमी आज भक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशेंच भगवंत आंतोनिकी कृपेन तुवें भरलय तशी आमकां तिचे विनवणेन आनी सांतुनीच्या मजतीन दिसान दीस अदीक कृपेन भर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सगळ्या राष्ट्रांमध्ये तांची संतत कीर्तिवंत जातली आनी तांची पिळगी सगळ्या लोकांमध्ये. ती सर्वेस्परान आशिर्वाद दिल्ली संतत म्हूण तांकां पळयतात ती सगळीं वळखून घेतली. हांव सर्वेस्परांतय संतोसतलो. म्हजो आत्मो म्हज्या देवांतय उल्हासतलो. कित्याक मुकुटान नेटयलेल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगारान श्रृंगारयलेले एका होकले परी ताणें म्हाका तारणाच्या वस्त्रांनी न्हेसयली आनी प्रामाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुटलायली. जशी भुंय जडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बियां किर्लून वयर सरतात तशें सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रां मुखार प्रामाणीकपण आनी वाखाणी वयर सरशी करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक
सर्वेस्परा म्हज्या तारकातय म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्परा म्हज्या तारकातय म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्परातय संतोसता म्हजें काळीज. म्हज्या देवा सवें मेळटा म्हाका बळ गठाय. म्हज्या दुस्मानाची हांव परवा करिना, कारण तुवें म्हाका सडवण दिली म्हूण संतोसता. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारकातय म्हजें काळीज संतोसता. बळवंतांचे दोणू मोडून पडले, पूण अस्कत्यांचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतले ते दिसपडतो ग्रास सोडूंक वेतात. बुकेन मरतले ते आनीक कश्ट वावंट काडिनात. वांजडी जावन आशिल्ली 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुसवण ना. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारकातय म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्पर मरण धरता आनी जिवीत दिता. फोंडाक देंवयता आनी थंयतान वयर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तस्सो धोरणीक शेवटिता आनी उखलून उबारता. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारकातय म्हजें काळीज संतोसता. धुळींतली दुबळ्या धाकट्यांक तो उखलता. गरिबांक कोयरांतली वयर काडटा. कुवारा मदें तांकां बसयता. मानाचें सिंहासन जण एकल्याक नमियान दिता. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारकातय म्हजें काळीज संतोसता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पराक चेय सदैव तूं अंकारी मरये. देवाचे उतर जगोवन दवर आपल्या अंतस्करणान तुवें आटयलें. सर्वेस्पराक चेय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सालोका प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. वर्सान वरस जेजूची माय बाप पास्काचे परबेक जेरुसलेमाक वेतेली. जेजू 12 वर्सांचो आसतना हर्षांच्या बरींच ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती फाटीं परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांतच रावलो. हे ताची आवय बापूय नेणा जाली. तो पैण्यारांच्या पंगडांत आसतलो म्हूण लेखून 1 दिसाची वाट चलोवन ती फाटीं आयली. उपरांत ताणें आपल्या सैऱ्या आनी वळखींच्या मदें सोदलो, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. देखून ताका सोदून ती जेरुसलेमाक फाटीं गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवाळांत मेळ्ळो. शिकोणदारा मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सावलां घालनासलो. आनी ताची सावलां जापी आयकल्ले समेस्त ताचे जाणटेकायेक विस्मीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची आवय बापूय अजाप जाली. तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड खंती दुखींत तुका सोदून आसल्यां. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात गी. ताणें उलयल्ल्या त्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांच्या सांगाता नाझारेताक फाटीं आयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो, पूण ताच्या माथ्यान ह्यो सर संगती आपल्या अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो. आनी जेजू देवाक आनी मनशांक मानवालो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. आयचो श्लोक मुगाळ भवनो आनी भयणो, सर्वेस्परा म्हज्या तारकातय म्हजें काळीज उल्हास जावा संतोष जा. आनी हो विशय आज आयच्या आचरणांत मरये कथावीन काळजाक आमी मान करतना आनी पादवाच्या सांतोनीचें फेस्त करतना आमकां उठोवन दिसता. देवा थंय संतोष पावलेलीं तीं तांचें काळीज देवा थंयच आसलें आनी त्या काळजान दुसरें कितेंय तांणी रिगोवंक सोडूंक ना. देवाची कृपा घेवन जियोवन देवा थंय संतोष पावल्लीं आज सरगार ती संतोशान आसात आमचे खातीर मागतात. आनी हो प्रवाद आज इजाया प्रवाद्यान आमी पयल्या वचपांत आयकलें.
हो प्रवाद तांचे थंय जारी जालो. मरये थंय आनी सांतोनी थंय जारी जालो. तशें म्हळ्यार तांकां कश्ट नातले म्हणून न्ही. ह्या संवसारांत देवा थंय जियोंक वा काळीज म्हण देवा थंय दवरूंक मस्त कश्ट पंथावन आमकां येतात, चॅलेंजस. पूण ह्या कश्टांचेर ह्या चड संगतीचेर आमी देवाच्या आदारान कृपेन आमी सहकार दितना जैत वर येतायच्या वंजलान पळया. मरी माय देवळाक गेल्लीं ती 12 वर्सांचो जेजू आसतना तांकां सुकलो, कितली खंत जाली, बें जालें. पूण तांणी सोडूं ना, धैर्य सांडलें ना. फाटीं आयलीं 3 दिसां उपरांत तो मेळ्ळो देवळान. तांकां मोरतो संतोश आनी मरयेक जाल्लो संतोश आमच्यान वर्णूंक जावचें ना. पूण थंयसर विचार करतना जेजू ताका सवाल करतना कित्याक अशें केलें? म्हज्या बापाच्या घरा हांवें आसा जे मरयेक हालें समजलें गोत्तू ना. तिका कांय समजूंक ना जावं बरो, पूण मरयेन सगळें तिच्या काळजान दवरलें. पूण काळजान जगोवन दवरून तें नियाळ्ळें, आठयलें. उपरांत तिका सकास कळ्ळें जावंक पुरो हो पूत म्हजो मात्र न्ही, हो देवाचो पूत आनी हाचें कुटुंब हें ल्हानशें आमचें कुटुंब न्ही, व्हडलें कुटुंब ताका आसा. सो द रिलेशनशीप इज चेंजींग, बदलता. आनी मरयेन हें सगळें काळजान दवरून आठोवन देवाच्या कुशेक कल्तीमान घाली. तेचें काळीज बेसां जावंक वा तें काळजान दुसरें कितें हाडूंक तिणें सोडलें ना. तें सुमया थंय दवरलें. देखून कश्टां ती तिका धैर्य, समाधान, संतोश आसलो. आनी हें सुमी आमचें थंय करता. आज आमकां जायते कश्ट आसात, बावडतान कृपेन जियोंक सुलाभ ना. पूण आमकां सुमयाच्या हातान घाल्यार सगळें ताच्या काळजाक काल आमी फेस्त केलें जेजूच्या पवित्र काळजाचें. आज मरयेच्या कथावेन काळजा, ह्या दोनीय काळजांक आमी घट्ट धरून सगळें भेटोवन समर्पण करून वेता आसतना आमी मरये बरी अंतोनी बरी आमी तशें बावडतान जियेवेत, सदांच संतोशान समाधानान एकवटान जियेवेत. ही कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. C49, page 116. उंडो आणि वाईन बापा तूं स्वीकार कर, वासारतान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हण आमी परता. तुजी उतरां आयकूंक उर्बेस आमकां कर, तुजी खुशी पाळूंक कृपेन आमकां भर. पेले सेवेन जियोंक उदार आमकां कर, मरयेचे आदर्श घेवंक धैर्यान आमकां भर. म्हज्या बाबयनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक, तशेंच सांतोनीक मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पसोती देणी आमी भक्तीन तुका समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन, भगवंत आंतोनीच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमच्या आयसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, तूं हाज्या आपूण म्हूण वळखोन तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत ओंकार मरयेचो तशेंच सांतोनीचो आमी भक्तीन उडास करता आनी तांच्या दिनवासनाचें गीत गावन तुजी कनवळाय आमी वाखणटा. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता, सर कळी मनशां थंय कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय. तुज्या ल्हानवीक साकरणीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सडवंदार मनशा कळासो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूत
देवदूतांचो दळबार संतोषान तुका वाकनता सरगार तांचे वाकन एक आमचे ताळे मेळोवन आमी आनंदान तुजी स्तुती गायता. पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंचगी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उंचगी तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्या दडून दिनी पवित्र कर्म मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरांचो सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेस्परीच्या वांजतसने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्याने सासणी कराराचें रगत फातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गुड परगटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा आनी जेजूची कुडारग सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पुरा के प्रितिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापाले पिटर पावला आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितिमोगान वडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरये देवाचे माये संगती भाग्यवंत जुसेतीचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यांत पादवासो सांत आंतोन सांत आर्नाल्ड जॉन्सन सांत जुसे फर्नांडमेट्स एसविडीच्या त्या माडते सांता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावन तुका गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेसूतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. काळजा मनी मरिये बरी भगवंतांतुनी बरी सुमयाते आमी सदांच कोडान आशात जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे रास आमकां तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विज्ञान वरांतली आमकां निवार. दयगुणया जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान रक्तल्यांक आमकां
तुझे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्यारस वडकी पदवी आनी महिमा तुझी ससनाच्या ससना समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमच्या ईश्वासू एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबीनो पळया तुमी जेजू क्रिस्त देवाची श्री संसाराचे पाप करतात ह्या श्रेयच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी समयात म्हणजे पितरींचे म्हाका फोन पणजे उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. T77 राखून रावला सोमिया येण्याक तुझ्या धनिया जिविताकान उंड्या रुपार दितू मोगाळ सोमिया तारक जावन मोगान येवन जिवीत म्हाका दिताय कुरपे जरीन भरताय जिवीत सुफळ करताय. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा भगवंत ओंकार मरीच्या कथावीन काळजा मानकन भगवंत सांतोनी की आम्ही मानकन सर्गींची जिवीत दिलेल्यास जेवणात आम्ही वांटो घेतला तेच ओंकार मायेच्या आणि सांतोनीच्या आणि सगळ्या तुझ्या भक्तांच्या संगाता ससनाच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसो तुमच्या सवय आसू आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. मगचनो आसनवर सोदीस मरियेच्या कथावीन काळजाक आमी मान करता भगवंत आंतोनीचे फेस्त आमी आचरण करता देवी कुलोरीतीर मंदिरान हरशींचे बरी 9 ते 3 वरां पर्यंत रितीर आसतली. ऑनलायनी ही प्रसिद्ध प्रसारीत जातली. तुमी या हेरांक या पोनडा मरियमायेक भगवंत आंतोनीक आमी मान कर आमची रितीर भोव अपुर्बेन आमी संगाता मेळोवन हांगासर करया. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. संतांतोन बापा अजापांच्या संता भरलाय तुवें आमकां कुरपेन जेसूच्या उपकारांक तुज्या अर्गां दिता अर्गां तुका. जेजू बाळकाक त्या हातान तुवें धरलाय सव आमच्या गजांक पावोन सांबाळलाय. क्रिस्ती बावार्थान जियेव शिकयलाय कश्टाकांता वेळी देरान भरलाय. सांतांतोन बापा अजापांच्या संता भरलाय तुवें आमकां कुरपेन जेजूच्या उपकारांक तुज्या अर्गां दिता अर्गां तुका. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्ण करुवेन वेर आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्पणांतले
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन.